टॅक्सीचो विशय आलो आनी मिटींग आशिल्ली, सो कितें जालां आतां? आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान टॅक्सीकार भावांची मिटींग कॉल आउट केल्ली. ते इश्यूज पेंडींग आसा ते रिजॉल्व करपाक लागून फ्रुटफूल मिटींग आयज घडून आयल्या आनी टॅक्सीकारांचे भरपूर एडवायज सजेशन्स आसा ते सगळे कन्सिडर करून आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक कमिटी काडपाचें हें केल्या. 2-3 गव्हर्मेंट ऑफिशल्स आसलेले आनी 10-15 टॅक्सीकार भाव आसा तेंची एक जॉयंट कमिटी करून तेंचे कितें कितें सजेशन्स आसा जे फायन ट्युनिंग करपाक लागून खूब आनीक तेंचे सजेशन आशिल्ले. सो डिस्टन्स लागीं आसलें जाल्यार रेंट कशें घेवपा, आमचे फेर कशें घेवपाचें, सो कांयशे आनीक मांडणे ते टॅक्सीकार भावांनी मांडल्या. हेजेर सोल्युशन कशें काडटले हेका लागून ती कमिटी काडलेली आसा. सो म्हाका दिसता एक इश्यू जो आसा हो रिजॉल्व करून आमचो टॅक्सीकार भावांचो इश्यू म्हणजे समअप जावपाचो फायनली. हे सगळ्यांचे एक धोरण आसा गव्हर्मेंट म्हणून, सगळे मंत्री म्हणून, सगळे आमदार म्हणून. म्हाका दिसता हेका लागून आमी सगळे काम करीत आसात. जाता इतले बेगीन हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक लागून सरकारूय ट्राय करता आनी टॅक्सीकारांक त्रास जायनासतना तेंचे जे सजेशन तेंचे एडवायजीस आसा हे कन्सिडर करून फुडल्या म्हाका दिसता काही दिसांनी हो इश्यू सॉर्ट आउट जावपाक जाय. ओके.